गोयची राजधानी पणजे आम्ही पाटो ह्या जाग्याचेर आसा। मनोहर पर्रीकर आसतना ह्या जाग्याचें डेव्हलपमेंट जाल्लें तेन्ना ते जाग्याची किंमत 2 रुपया का 2.5 रुपया पर स्क्वेअर मिटर आसली आनी गोवोरमेंटाक जागो जाय म्हणून हांगा गोवोरमेंटान जागो घेतलो आनी हांगा भव्य अश्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो जाल्यो। एक म्हत्वाचो भाग म्हणजे तुमकां खबर आसतली पणजे आमच्या पणजे शहराच्या कुशीक मांडवी रिवर आसा। हाय टायड आनी लो टायड आसता न्ही रिवर जी आसा मांडवी रिवर एक हाय टायड आनी लो टायड आसता आनी हे जे फिलिंग जे केल्लेले आसा हेजो रिजल्ट कितें जालें न्ही की जे इंजिनियर आमचे बरे बरे इंजिनियर जे आसा तेंच्यांनी आयज जो डिजायन केल्लो आसा आनी प्लॅनिंग केल्लेले तांकां खबर आसा गटरां कशी आसपाक जाय, कितकी रूंद आसपाक जाय, कितकी लांब आसपाक जाय हे खबर आसा। जे डायरेक्शन जे गटराचे आसा न्ही ते तेंच्यांनी सारकें केल्लेले ना। हेजो रिजल्ट कितें जालें हांगा उदीक भरोन येता आनी भरोन उरता आनी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो जाल्लेले आमचे गोंयकारांचे बिल्डिंगी व्हडले ना हांगा। हे सगळे आमचे नॉन गोंयकारांनी हांगा बिल्डिंगो बांदलेले आसा। तुमी पळोवंक शकता 2 रुपया 2.5 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेतले आनी हेजो रिजल्ट कितें रेव्हेन्यू कोणाक मेळ्ळो, कोणी खाल्ले आनी आयज भोगता आमचे गोंयचे भाव। आनी हांगा म्हत्वाचो भाग म्हणजे टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग हांगा ऑफिस आसा। हांगा सिनियर टावन प्लॅनर बसतात, व्हडले व्हडले इंजिनियर हांगा बसतात, ते गोवोरमेंटा कडसून पगार घेतात। आमचो लोक तांकां टॅक्स पेयर म्हयन्याच्या म्हयन्याक टायम टू टायम टॅक्स फारीक करता आनी तांकां पगार मेळटा। हेजो रिजल्ट हो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा तुमी येयल्ले दिसा आमकां पयशे कमी पडटा म्हणजे आयज कमी पडटा जर तुमी पयशे आमचे कडल्यान घेता, आमी जेतात खातात तेजेर टॅक्स प्रत्येक गोष्टीक आमचे कडल्यान तुमी टॅक्स घेता। टॅक्स दिल्या उपरांत आयज आमी हे भोगता। गाडी जर हांगा हाडली गाडी बुडटा, गाडीचो स्टार्ट मारना फुडें आमकां फर्स्ट गियरान जर आमी जर गाडीच्या सायलेन्सरान जर उदक जर गेलें गाडयेचें नुकसाण आमकां जातलें। स्कुटरीन जे आमचे भुरगे येतात हांगा शिकपाक येतात, कोण कामाक येतात, लोक चलत वयता आसतना फुटपाथीचेर नेट्टान चल्ले भुरगे आमचे भिजतात, इस्कॉलान वचपी आसता। पूण सरकारा कडेन प्लॅनिंग कितें आसा आनी आमकां सांगता भिवपाची गरज ना म्हणटा न्ही। आमकां तुमी सांगपाचें भिवपाचें न्हू कित्याक काय म्हणून भिवपाची गरज जर ना म्हणटा न्हू आमी प्रत्येक गोश्टीक भियेता मरे। आतां उलोवन गेल्यार तुमी कितें तरी म्हणटात BJP वाले आयज अंधभक्त खंयसर आहात रे तुमी खरें म्हणजे आयज रस्त्यार लागून PWD इंजिनियर जे आसा न्हू ते एकदम बरे मोदेल येत ते आपूण सायडीचेर रावनात। कॉन्ट्रॅक्टर आपणाक जाय तशें काम करतात, सुपरवायझर आयज सायडीचेर नासता म्हयन्याचे म्हयने पगार घेता। हांव मागता आयज गोवोरमेंटा कडेन गोवोरमेंट ऑफिसर जे आसा न्हू तेंच्यांनी शिस्तीन वागपाक जाय। पयलीं गोवोरमेंट ऑफिसर वचना फुडें तेंची जी पोदी तेंची जी कॉलिगां जी आसा न्हू आमकां आयकची पडटा। प्रत्येक गोंयकार जो गोवोरमेंट ऑफिसान जेन्ना वयता न्ही हे गोवोरमेंट ऑफिसर आपूण व्हडले मिनिस्टर कशे जाल्लेले आहा आनी मिनिस्टर हे आमचे हेजे निवडून दिल्लेले आहात तांकां आमकां पांया पडचें पडटा। आनी ते असले MLA हांकां निवडून येवचे म्हणजे हांकां उदकान बुडयलेले बरें हांगा तांकां उदकान बुडोवपाक जाय। हांगा परिस्थिती एकदम गोंयची वायट जाल्लेली आसा आनी गोंयचें सरकार एकदम हे आयज भ्रश्ट सरकार जाल्लेलें आहा। इतके पोट्यांनी जर पयशे जर तुमी हे बिल्डिंगो व्हडल्यो व्हडल्यो दिसतात पूण सायडीक तुमी पळयात कितें जालां तें। हांगा घाण आसा, गटर आसा, सिवरेजचे पायप जे हांगा जे टच केले हाका सेंटरा मदीं घातलेले घाण ही उदीक हे घाणीचें उदीक हांगा लोक जे वयतात कोणाक पायप उडयतात घरा वचून न्हांवपाक जाय घाणीचें उदीक हांगा सोडलेलें आसा। हीच परिस्थिती म्हापशान जाल्लेली आसा, अख्ख्या गोंयान जाल्लेली आसा। हे सेंट्रली तेंच्यांनी सिवरेज पायप कनेक्ट केलेले आनी सगळी घाण हे आतां पळय आतां हो वयतलो बाबडा पळय कितें स्कुटर वाटेर बंद पडले कितें करतलो हेका जबाबदार हो BJPचो सरकाराचो मुख्यमंत्री जबाबदार आसा। हेका कांयच जमाना येयल्ले दिसा दिल्ली वयता आनी दिल्ली वचून थंय स्टोरी सांगता गोंयान अमकें जाय तमकें जाय पूण गोंयाक लागून कांयच जालें आनी कांयच करिना। देव बरें करूं।